कोमोबिलिटीज आनी जे प्रेग्नंट वुमन्स बिटवीन एज 18 to 45 तेंकाय सरकारान वॅक्सीन दिवचें म्हणून सरकार खूब सिरियस आसा. 18 to 44 ह्या वयोगटांतलें वॅक्सिनेशन आमचें जाता तितकें बेगीन ह्या लोकांक दिवपाक जाय. तितूर आमकां लॅक्टेटींग मदर, कोमॉर्बिड हांकांय आमकां इन्क्लूड करपाक जाय. 4 दीन आसा, आमी जाता तितके बेगीन ताजेर कशा पद्दतीन फॉर्मुलेट करूंक मेळटा तें पळयता आनी फॉर्मुलेट करता. आनी आनी प्रयत्न आसतलो आनी वॅक्सीन घेवपाक. आयज वॅक्सिनेशनचेर हांव सांजो एक 5 सुमार बीन एक लायव खबर येयली तसो. ओके, वॉट अबावट ते हायकोर्टान हायवो मॅक्टिनायचेर तुमी गव्हर्मेंटा वचून रिक्लाय मागलो? खबर ना म्हाका. थँक्यू सर.